नमस्कार येवकार, तुम्ही पळयता न्यूज डेली आणि हांव दिनेश नायक. आयज आमच्या वांगडा कोण बसलाय तुम्ही पळयतात. तेजी आनी वेगळी वळख करून दिवपाची गरज ना आनी ताका कित्या खातीर हांगासर स्टुडियोन आमी आपयला हेंवूय बी तुमकां खबर आसा. कारण IIT हो जो आसा हो पुराय गोंयान विरोध जालो, विरोध जाता. आतां सध्या खंय तरी ही IIT जी आसा ही फर्मागुडयेर येवपाचें अशें ठरलेलें आसा. जे कटमगाळ दादाचो जो वाठार आसा त्या वाठारांत ती येवपाची आसात आनी तिजेर विरोध जाता सध्या तरी आमकां विरोध करता आसतना गुरुदास दिसता आमकां गुरुदास नायक. कारण जेन्ना STP प्लांट जालो STP प्लांटाकूय गुरुदासाचो वापर आशिल्लो. अशी जायती आंदोलनां पळयल्या आमी की गुरुदास ती आंदोलनांनी सहभागी जाता आनी ती आंदोलनां जी आसा ही यशस्वीरित्यान पार करतात. आमी तांचे कडल्यान जाणा जावन घेवयात की ह्या आंदोलनाची दिशा आनी दशा कशी आसतली आनी हें आंदोलन करपा फाटलें कितें कारण आनी IIT येयली जाल्यार कितें म्हारग जातलें आनी कित्या खातीर ही IIT नाका ती. गुरुदास बाब, तुका सगळ्यांत पयलीं आमच्या स्टुडियोन येवकार आसा. देव बरें करूं. म्हाका एक सांग, म्हाका दिसता सगळ्यांत पयलीं इंटरव्यू म्हाका दिसता आमीच करता तुजी. बरोबर. ओके. सो म्हाका एक सांग, डायरेक्ट आमी मुद्द्यार उलोवया. IIT कित्याक नाका फर्मागुडयेर? सादो प्रश्न तुवें जशें आतां इंट्रो दितना म्हणला की IITक विरोध करता. आयज मेरेन जेन्ना म्हाजे 2-3 व्हिडिओ आवट जाले तेन्ना त्या व्हिडिओच्यान स्टार्टींग हांवें म्हणलेलें की फक्त म्हाजो विरोध आसा पयलीं. म्हणून हांवें तमाम गोंयचे जनतेक उलो मारला. म्हाजे 3 व्हिडिओच्यान हांवें गोंयचे जनतेक उलो मारला की तुमी त्या स्थळांत येयात, दादा फुड्यान येयात, दादाचो वाठार तेंच्यांनी कसो मेजरमेंट करून दवरला. एक व्हिडिओन हांवें दाखयल्लें आसा की नीस मारल्या ते मेजरमेंट केल्या. IIT खंय येता, खंयच्या वाठारांत येता, खंयच्या पार्टांत येता हें खबर ना. पूण जी आमची गाळ आसा, जी गाळ रावंड आसा दादाची आनी त्या मदीं दादा बसलेलो आसा, तो विराजमान आसा. सगळ्यांत पयलीं आमी एक लक्षांत घेवंक जाय तो आमचो राखणो. तो राखणदार. तो एका स्थळान जावं, एका गर्भकुडीन जावं, त्या घुमटेन बसपाचो मनीस न्हू, तो भोंवपाचो मनीस. तेच्या सरावंडींग गाळयेच्या सरावंडींग तेज्याच आड्याक नीस मारल्या. फाल्यां सकाळीं म्हाजे प्रश्न हे निर्माण जाले ते. फाल्यां सकाळीं आड्याक तेकोन हांगा जर कॅम्पसाचो आडो येयलो जाल्यार तो भायर भोंवतलो खंय? म्हणजे एक आतां तुवें म्हाका हे स्टुडियोन आपयला, हे स्टुडियोन हांव भितर येयला आनी ह्या स्टुडियोच्या दारा भायल्यान जर सगळी जागा लोकाली, थंय म्हाका पांय सुद्दां दवरपाचो ना जाल्यार हांव भायर भोंवून सर्वायव जावं जाय म्हाका. हांव ह्या बंद रुमान कितले वेळ रावतलो, कितले दीस रावतलो, कितलीं वर्सां रावतलो, कितले म्हयने रावतलो. सो तेका सुद्दां त्या वाठारांत भोंवपाक जाय. सो तेका लागून म्हाजें कितें म्हणलां की लोकांनो येया. आयज मेरेन दादाच्या पांया कडेन लोक वेगळे वेगळे डिमांड्स घेवन येयले. देवा तूं पाव, देवा तूं पाव, आपल्याक हें जाय, आपल्याक तें जाय, आपल्याक तें जाय. साद्यो साद्यो गजाली. कोर्टाची केस सुद्दां कोणाली पिटिशन पेंडींग उरलेलें तें आंगवण करपाक येता दादा कडेन. एक गव्हर्नमेंट सर्वंट जावं खंयची गजाल आसूं, सोयरीगत जायना सुद्दां जाल्यार आपल्याला जुळोवन येना म्हणटा. बरोबर. आतां आमी हो तुज्या आंदोलनाचो पाठ धरुया. पुणून तुवें जें आंदोलन उबारलें जे पर्यंत तुवें हे सध्या चलयल्लें आसात, हे योग्य आसा काय हेका खंय तरी स्टेप बाय स्टेप वचपाक जाय आशिल्लो? स्टेप बाय स्टेप वचपाक टायम नाशिल्लो. एक्चुअली 3 म्हयने पयलीं जेन्ना आमच्या आमदारान स्टेटमेंट काडलो, थळाव्या आमदारान, की आपूण ही IIT बांदोड्यात वेलकम करता. ऑन दॅट डे आवाज जावंक जाय आशिल्लो एक्चुअली. बट ना, थोडी वासपूस काडली. थंय तेन्ना स्टेटमेंट काडलो तेन्ना मेजरमेंट जावं नाशिल्लें, मार्कींग जावं नाशिल्लें. कारण आमकां ते मार्क खंय केले तेवूय म्हाका पळोवपाक जाय आशिल्लें. बेश्टेच कितें उलयतलो. पूण आयज त्या दादाच्या वाठाराक मार्क केला म्हणून हांव उलयतां. आनी हे गोंयच्या लोकांक तोच उलो मारला. आनी हांवें तूं परत परत म्हाका तें आंदोलन उबारलां. अजून मेरेन आंदोलन उबारूं ना. आयज मेरेन फक्त एक उलो मारला. जितले ते दादाच्या आशिर्वादान त्या सासायेन गोंयभर लोक सासाय आसा आनी ते तितले आपुरबायेन लोक तेका मानतात. लोक तेजो आशिर्वाद घेवपाक येता आनी आयज मेरेन लोकांची भरपूर कामां जाल्यात. ओके. ह्यो गजाली कडेन तुवें खरो म्हटल्यार स्टेप बाय स्टेप वचपाक जाय आशिल्लो काय ना? म्हणजे ज्या पद्दतीन बाकीची आमी जायती आंदोलनां पळयतात, जायते एजिटेशन्स पळयता. सो प्रत्येक कडेन मिटींग्स जाता, मागीर त्या गांवच्या लोकांक विश्वासान घेता. सो स्टेप बाय स्टेप वचून कांय गजालींचेर मागीर तोडगो येता. आमी जायते कडेन IIT विरोध जाता तोवूय पळयलो.
सो त्यांचे कशा पद्धतीचे आंदोलन धोरण कशें आशिल्लें तेवूय पळयलें. त्या खातीर आमी तुमकां विचारतात आनी त्या खातीरूच म्हटलें की एका खंय तरी वेगळी दिशा येतली आशिल्ली काय ना. हे हांव तुका आतां एक्सक्लोज करिना म्हणजे हांव उलयनात तें एक्चुअली हो मुद्दो हांवें आयताराक दवरला. हम्म. हो मुद्दो म्हाजे 4-5 विशय आसा ते विशयूच हांवें आयताराक दवरले ते आयज मेरेन हांव खंय उलोवना. आतां जर तूं अशें म्हणटा स्टेप बाय स्टेप जाल्यार लोकल बॉडी बांदोड्यान येता पंचायतीन तो गांवांन अवेरनेस करपाक जाय आशिल्लो. सो वेवस्थीत सगळे गांवां अवेरनेस करून सांगचें आशिल्लें की अशें अशें आसा पूण ती एक तर ती प्रपोज जावना अजून मेरेन खंय ती सेट जावना पूण थंय कोण तरी मार्किंग करतले. हे जर गांवच्या लोकांक सांगलेलें एक ग्रामसभा घेवन जावं कशें तरी जाल्यार आमी सडनली उठपाना म्हणजे हांव तरी उठपाना आशिल्लो कारण अकस्मात थंय सगळें मार्किंग केलें तेव्हा म्हाका हें जालेंच कळ्ळें तुका. सो तेका लागून हांवें उलो मारलो आनी म्हाका पळोवपाकूय जाय की आमचे वाठाराचे म्हणजे बांदोड्या मडकय कॉन्स्टिट्युएन्सीचे कितले लोक येता. कारण एक उदाहरण सांगता की हांवें सरळ म्हणलां की दादाची वाट बंद करता आनी हांवें कॅप्शनान म्हटलां हांगा हॅशटॅग कॅप्शन आसा की सेव कटमगाळ दादा आनी सेव राखणदार हे दोनूय गजाली हांव समर्थन करिना पूण कित्याक हॅशटॅग दिवचो पडटा आयचो ट्रेंड तो म्हणून दिला. दादाक आमी सांबाळपी कोण रे दादाक गोंयचो लोक सांबाळपी कोण दादा आमकां सांबाळटा कळ्ळें न्हू. हांव म्हणटा की खंयची वाट आसा कोणाली वाट आसा मनशाची वाट आसा गोरवांची वाट आसा त्यो वाटो तांकां मेळटल्यो. मनशाक मनीस वाटो दिवपाक शकता बरोबर पूण तो जे जाग्यार रातचो फेरयेक भोंवता जो फेरी तो भोंवता तो फर्मागुडये वयल्यान पिरोळान देंवना काय कोन्यान देंवना काय आमच्या वेलंगान देंवना काय गावणे देंवना काय नागेशी महालक्ष्मी फर्मागुडी हो जो सर्कल आसा थंय देंवना काय. आनी एक तुमच्या माध्यमांतल्यान समस्त गोंयकारांक सांगूंक सोदता ह्या माध्यमांतल्यान लक्षात घ्या की जे जाग्याचेर राखणे आसा जे दोंगरार आसा वसलेले आसा त्याच्या प्रत्येक पायथ्या कडेन तळयो आसा झरे आसा जेचे उदक इतलें निवळ आसा थोडे ते लोक उदक वखदी म्हणूनय यूज करता. खंय चला तुमी गोंयांत आनी हें आंदोलन अशें उबारपाचें कित्याक म्हणजे हांवें लोकांक आपयल्या कित्याक आयच्या सरकारान मनीस देवाक भियना. एक्झाम्पल पर्वरे तुमी पळयलें कितें जालें तें देंवचाराक उबारून गेलो लोक रडले न्हिदले रस्त्यार सगळ्यो गजाली जाल्यो देंवचाराक उबारून गेलो. हांवें एक व्हिडिओ हेंवूय म्हणलां की कोणाचेर तरी दाणे पडले म्हणून परत हाडून बसयला. सो फाल्यां सकाळीं तेजी वाट बंद जातली आयआयटीचो कॅम्पस उबारतलो आनी कॅम्पस उबारून तेका जेन्ना वाटेक त्रास जातलो तो ते खंडीत उडयतलो. म्हणजे ते तळपाच्या पठाराचेर जर कॅम्पस उबारून आनी ते खंडीत पडलो जाल्यार वर्सान पावस पडटा तेजी जिरवण ती सगळी तळी झरी हे जे सगळे हे आसा म्हणजे जैविविधता बायोडायवर्सिटी उरतली खंय बायोडायवर्सिटी उरपाचीच ना न्हू भितर. सो कॅम्पस जावचे पयलीं हेजेर पयलीं विचार करचो की तेजे वाटेचेर. ओके सो ह्यो कांय गजाली घडटल्योच आनी तें आंदोलन जें आसा हें यशस्वी जावचें आनी जें दादाक जाय तेंच जावचें बरोबर. आमी बी तेंच मागता. बरोबर सो दुसरी गजाल म्हटल्यार थंयची जी पंचायत बॉडी आसा ह्या पंचायत बॉडी कडेन तुमी उलयल्ले मागीर तुमचो आमदार आसा ह्यो कांय गजाली डिस्कस बीन केल्ल्यो तुमी वचून. हांवें कोणा कडेन डिस्कस करुना बिकॉज जेन्ना थळाव्या आमदारान म्हणलें की आयआयटी प्रोजेक्ट आपल्याक बांदोडे जाय आनी आपूण ती मडकय कॉन्स्टिट्युएंसी हाडूंक शकता पूण ते एकूय पंचाक कापसतात धरना. एक व्हिडिओन हांवें म्हणलेलें की आमदार पंच झेडपी जर तेका एज्युकेशन मिनिस्टर लागता तो आनी सीएम म्हणजे टोटल 15 मनीस जाता हे 11 वार्ड 11. आयज हांव परत आनी एक गजाल सांगता तुमकां तुमच्या माध्यमांतल्या लोकांकूय कळपाक बरें की हांवें एक म्हणलां की प्रत्येक लोक दादा कडेन येता पळय आं. एक फावट अशें कितें तरी जालें की तेजेर आमी येवया कारण तुवें जे थंय रावन पयर एक व्हिडिओ काडलो आनी प्रत्येकाक म्हटलें की जो कोण हांगासर येयला देवा कडेन मागला दादा कडेन मागला दादान दिला तेन्ना प्रत्येकान हांगा येवचो. बरोबर अशें खंयच बरयल्लें ना की बाबा ह्या खातीर थंय येवचें. आतां ह्योच गजाली कांय गजाली सोंपेपणीन मांडपाक जाताल्यो प्रेस कॉन्फरन्स घेवन मांडपाक जाताल्यो. सो थंय वचोन हे येदे व्हडले जावं सरपंचाक थंय आपप पंचांक थंय आपप मागीर कोणाक पावला थंय आपप हे कितपत योग्य दिसता. बरें तूं जर अशें म्हाका विचारता जाल्यार आयआयटी खातीर 4 जाग्यांचेर विरोध जालो बरोबर. 4 जाग्यांचेर तेंच्यांनी लोकांक पंचायती विचारले लोकांनी वचून विचारलें. आमी तुमच्या माध्यमांतल्यानूच पळयलें न्हू तें खंय खंय बोवाळ जाला तो तुमच्या माध्यमांतल्यान पळयला. तुमी जेन्ना पत्रकार भाव तेंचे कडेन वचून विचारले तेन्ना पळयलें ते आमदाराक मेळ्ळे तेंच्यांनी रिप्रेझेंटेशन दिलें पंचायतीक रिप्रेझेंटेशन दिलें पूण तांकां रस्त्यार देंवचेच पडलें
बरोबर देवचेच पडले. सो आता हो टाइम वेस्ट करप ना. बरें ती जागा माझी न्हू आनी हांव सांगूंक सोदतां हांव खंयचेंच रिप्रेझेंटेशन दिवपाना कागदी बरोवन. जेन्ना कागद आमी बरोवन दितले तेन्ना म्हाका लिडर जावचो पडटलो, कारण हांव सायन मारता. जेन्ना एक कागद रिप्रेझेंटेशन दिता तेन्ना म्हाका सायन मारची पडटा, कोणाक तरी लिडर जावचो पडटलो, मनीस तयार करचे पडटले. म्हाका मनीस तयार करपाचे ना, कारण ती जागा म्हाजी न्हू, तो म्हाजोय वाठार न्हू, तो तेजो वाठार. म्हाका ती फक्त वाट. तो जो रातचो फेरयेक भोंवता म्हाकाय खबर ना. जर IIT वाल्यांक जर खबर आसा की ही वाट आसा तेजी, ही वाटेन आमी येयना, ही तेजी वाट, हांगाय आमी येयना, तो येवटे देवपाक ती वाट. आनी एक गजाल सांगता की गावणेकार आमचे आसा पळय न्हू, शिगम्याचे नमन घालपाक ते गावणेच्यान वयर चडटा, कटमगाळीन येता, दादाक नमन घालता आनी महालक्ष्मी देंवता. फाल्यां सकाळीं तेंका वायट जाय, शिगम्याची निशाण वयर घेवन येवपाक तेंकाय वायट जाय. तेंचो कोण विचार करतलो? ते तेंच्यांनी बी खंय तरी तुम्ही एकीकडे येवन ह्यो विचार केला का ना, म्हणटा? तेका लागून हांवें कितें म्हणलां, हांवें समेस्त गोंयकारांक, हांवें बांदोडेकारांक आनी सगळ्या मडकय कॉन्स्टिट्युएन्सीवाल्यांक ते व्हिडिओच्यान हांवें प्रत्येकाक उलो मारला. आनी म्हाका विश्वास आसा आमचे मडकयचे लोक तितले समर्थ आसा, ठाम आसा. जरी तेंचो आमदार तेंचेर दबाव घालूं, कोणाक धमक्यो दिवं, थंय तुमी दिसनाका, हें दिसतना, अरे ते दादाक खातीर येतले. पूण एक गजाल आसा तेन भायर की हांव तुका तेंच सांगतलें की आमदाराचेर फाटल्या तेंपार जॉब स्कॅमा लागून टिका केल्यो. कळ्ळें तुका? सगळे आदले पंच, आदले सरपंच, आतांचे पंच, 2 ZP आणि त्याचे बरे मागपी जवळ जवळ 400-500 लोक थंय कटमगाळीन उबे रावले. तुमी तरी हे केल्ले, रिपोर्टिंग केल्ले. ते बोवाळ घातलो. आमच्या पत्रावाक अशें म्हणलें, एक तर आदल्या सरपंचान तिका थर्ड क्लास सुद्दां म्हणली, ते थळान रावोन. कटमगाळ दादाच्या पांयाकडेन रावोन तेणेन पत्रकारा कडेन उलयता, ही बायल निर्लज, नालायक असली बायल पळोवना, कळ्ळें तुका? आनी ती जर हांगा आशिल्ली जाल्यार ह्यो बायलो हांगा सोंड फुट्टली, असो एक आदलो सरपंच उलयला. हांव फक्त तुमच्या माध्यमाच्यान नांवां कित्याक घेयना कोणाची, जाल्यार म्हाजें डिफॉमेशन फायल करतले, म्हाका कोर्टाक घुस्पयतले. समजलें? सो हें जर सगळें एका आमदारा खातीर जर घडटा आनी 500-700 लोक जर थंय येता, आमदाराच्या सकयल दादा काय दादाच्या सकयल आमदार, हो तुमच्या माध्यमांतल्यान लोकां प्रश्न आसा. आनी म्हाका मडकयकारांचेर पुराय विश्वास आसा. मडकयकार कसलेच आमिशाक, जशे गावणेकार 4 आयतार 4 गोडशी घालता आनी ते गोडशाचो प्रसाद घेवपाक लोक सांजचे 5:30, 6, 7 सुद्दां रावता. इल्लो मेळा पुरो म्हणटा देवालो प्रसाद. आनी गोंयभरच्यान कितले लोक येता? ते प्रत्येक मनशाक म्हाजो हो उलो आसा की येयात. आंदोलन करपाचे न करपाचे, IIT आडोवपाची न आडोवपाची हो मागीरचो विचार. पूण म्हाजो प्रश्न आसा, ते प्रश्नाक तुमी सगळे समर्थन करतात काय? म्हणजे ती दादाची वाट फाल्यां खंयची? म्हाजो एकूच मुद्दो, ती वाट खंयची? आनी उरलेले 4 मुद्दे हांव त्या दिसा सांगतलों की आंदोलनाची रूपरेषा कशी आसतली, आंदोलन कशें करप. जशें तुवें म्हणलें, कोणाकडेन तुवें पत्र व्यवहार केला, जावं कोणाकडेन मेळोन उलयला, जावं कोणा आमदाराक सांगला, लोकल आमदाराक, जावं कोणाक सांगला. अरे आमदाराक लोकांनी निवडून हाडला, पंचांक लोकांनी निवडून हाडला. गांवांत कितें बरें वायट येता तें तेंच्यांनी लोकांक सांगप, लोकांनी तांकां विचारप न्हू, कारण ते लोकप्रतिनिधी आसा. बरोबर? सो तेच जर तेंचें काम ते जर प्रामाणीकपणान करिना, पात्रांवान सांगलो म्हणून केलें अशें जर ते म्हणटात, सगळ्यो गजाली माथ्याक व्हरपून पात्रांव सांगता ते जर करतात म्हणटात, जाल्यार तेंच्यांनी विचारपाचो प्रश्न येना. म्हणून हो जनसमुदाय आपयला, म्हणून हो जनसमुदाय येवप गरजेचो आसा. कारण आंदोलनां खूब करता, मारूय खूब जाणां पडटा, केसीय जाता, भितरूय वडयता, खंय न्हू. हें सगळें करपाक आनी हांवें हेवूय म्हणलां की फाल्यां जर कोण येयले ना, म्हाजे कडेन जायना. दादाची वाट खंयची कितें तें आनी ह्या सरकारा कडेन झगडपाक म्हाजे कडेन बाबड्या कडेन एकट्या कडेन जायना. जर तुमचे जर भुजाक म्हाजे जर भूज लागतले सगळे गोंयकाराचे, आनी तुमची तर मागता येयात 28 तारखेक सकाळीं. हांव फक्त 9:30 ते 12:30 सुद्दां आसतलो. आनी हांवें अशें म्हणना खंय हांव पब्लीक मिटिंगूय करपाना. जर लोक जर येयले आनी लोकांनी जर म्हाका थंय येवन प्रश्न केलो की गुरू कितें करपाचें, जाल्यार हांव एक 15 मिनटांक लोकांक संबोधीत करतलो की म्हाजे मुद्दे हे आसात, अशें अशें जर आंदोलन करपाचें, सगळ्या लोकांनी सांगलें करपाचें, जाल्यार आंदोलन अशे तरेन करुया. हे म्हाजे मुद्दे हांव त्या दिसा आउट करतलो. आनी हांव हेवूय सांगता की गोंयच्या लोकांक जे कोण IITचे समर्थक आसा, ते जावं मंत्री आसूं, ते आमदार आसूं, ते बांदोडेचे सगळे पंच आसूं, ते मडकय कॉन्स्टिट्युएन्सीचे सगळे पंच आसूं, खंयचो राजकारणी आसूं, मिनिस्टर आसूं आनी गोंयचो CM आसूं,
जर तेवूय जर हे IITक समर्थन करता जाल्यार तेंच्यांनी बी येवचें थंय. IITक विरोध करता तेंच्यांनी येवप न्हू, तेंच्यांनी येवचें, तेंच्यांनी सांगचें बाबा आमी IITक आमकां जाय आनी त्या स्थळान येवन सांगचें. जशें हांवें सगळे व्हिडिओ दादाच्या स्थळान काडल्या, त्या स्थळान येवन सांगचें की आमकां बाबा ती IIT जाय म्हणून. ओके. म्हाका एक सांग, आता जेन्ना गुरुदास जेन्ना ह्या भितर सरता तेन्ना गुरुदासाचेर आरोपूय जातले, जायत्यो गजाली घडटल्यो. पूण एक आमकां अशी एक गजाल आयकूंक मेळ्ळी की ज्या स्कुलान गुरुदास काम करता तेच्या फुडल्यानूच एक दोंगर आसा, थंय खंय तरी हिल कटींग जाला, मागीर प्लॉटिंग जाला. हें गुरुदासाक खबर ना काय? दिसता म्हाका. कारण ते कटमगादाचे एरियेनूच पडटा अशें म्हाका आयकलां. बरोबर बरोबर तुजें दिसता म्हाका तेका लागोन तुकाय खबर आसतलें म्हाजेर कसले कसले आरोप जाले ते फाटल्या आंदोलनाक, तेका लागोन हांव 2 पावलां फाटीं मारलो कळ्ळें तुका. पूण आमची जी बायोडायवर्सिटी कमिटी आसा पळय तेच्या चेअरपर्सना कडेन हांव उलयलां. जर बायोडायवर्सिटी येयल्ल्या वर्साक जर बायोडायवर्सिटीचे अवॉर्ड जर बांदोड्यान हाडटा, बेस्ट बायोडायवर्सिटी, मशरूम सगळ्यांत चड मेळ्ळे म्हणून बरे बरे हेजेर जर अवॉर्ड जर बांदोड्यान येता जाल्यार आयज बायोडायवर्सिटी वाट लागना काय? तो चेअरमॅनान विचार करचो. बायोडायवर्सिटी चेअरमॅनाक खबर ना तर थंय ते प्लॉटिंग जालें ते, थंय रस्तो जालो तो, थंय आजुनी हिल कटींग जालो ते तेकाय खबर ना. 39 इंचेर तो नॉन डेव्हलपमेंट कन्वर्ट जालो तेका खबर ना. सो तेणेनूय करचें न्हू. ऑलरेडी प्लॉट दिले अशें दिले म्हाका विकले, आयकलां. घरां बांदली. हांव सांगता घरां बांदली, हांव डेली पळयता हां. घरां बांदली. जे हितूर हांव कामां आसा म्हाज्याच ऑपोजीट डेली पळयता हांव घरां बांदली, बंगले बांदले. तुमी केन्ना येतले हांवूय दाखयता. पण गुरुदास एकूय दीस कित्याक आवाज काडिना? अरे बायोडायवर्सिटीचो चेअरमॅन आनी पंचायत उलोवपाक जाय ना, तेच सांगता. तूं म्हणटा ती प्रायव्हेट प्रॉपर्टी, जागे घेतले, फाल्यां म्हाजेर डिफॉर्मेशन घालतले आमच्या जाग्याचेर हो प्रायव्हेट हे करता म्हणून पळय. आनी ही दादाची सासाय, हो दादाचो पठार. हांव ओके पठारूय मागना, हांव मागता तेजी वाट आमकां दादाची वाट कोण दाखोवन दितलो? गोंयांत जर असो कोण मनीस आसा जाल्यार तेणें आयतारा दीस येवचो आनी दादाची वाट दाखोवची. ओके. सो तुजें आंदोलन यशस्वी जावचें आनी जे दादाक जाय परत चुकतो तूं. आंदोलन यशस्वी जावचें हाजें आंदोलन उबारू ना. ना हेच्यान पयलीं तुवें एका हितून म्हटलेलें आसा की आंदोलन म्हणून तुवें म्हटलेलें आसा. आमी तुका आमचे कडेन रिकॉर्डिंग आहा कितें. सो जावचें आनी बऱ्या भशेन हें जें कितें देवाक जाय तेंच जावचें आनी तें जातलें. तुवें त्या दिसा जायत्या जाणांची नांवां घेतलीं. ते मागीर थंय शेळीचें आसूं, रोयाचें नांव आसूं, मागीर जायते फाटले ना हांवें एकट्याचेंच नांव घेतलां. हय. हांवें जायत्या जाणांचें नांव घेवना. हांवें एकट्याचेंच नांव घेतलां. कारण पळय, हय. खंयचोय मनीस देवाक जर कितें दिता तें मोकळे मनान दिता. हय. बरोबर. हय. ते जाग्याचेर आपलो प्रोपोगंडा करिना. आनी गाळ कटमगाळ दादा कोणाकूच खबर ना खंयच्या वर्साच्यान आसा तो. बरे गव्हर्मेंट आतां म्हणटा ती GEC आसा, GECची प्रॉपर्टी गव्हर्मेंटाची प्रॉपर्टी. GEC आनी गव्हर्मेंटान घेतली ती प्रॉपर्टी पयलीं काय कटमगाळ दादा पयलीं? रोयान थंय कितें काम केलें तें म्हाकाय खबर ना एक्चुअली. कळ्ळें न्हू. हांवें ठळक म्हणलां आनी हांव तेच उदाराचेर आसा. तेका तो प्रोपोगंडा करून ती पाटी बसोवपाची आशिल्ली थंय. त्या स्थळार एकूच पाटी आसा, तेजीच कित्याक? बरें आनी कोणें देवाक थंय कांय दिवना. आतां कोणें तरी थंय नवे पेवर्स घातल्या. म्हणजे पयर व्हिडिओ काडटना हांवें पयलें, पूण तेज्या बाबड्याचें नांवूच ना. तो खंयचो तो सुद्दां तो कोण सांगणें घालता तेका विचारल्यार तेकाय तें खबर ना. अशें कशें? बरें तुजी पाटी लायली म्हणून ती तुजी जायना रे, कळ्ळें तुका. पूण ती गाळ तिका प्रॉपर आडो आसा, तो कोठारो. त्या कोठाऱ्यान आंब्याची लागवड आसा, आमराय आसा भितर. बरोबर. आनी तितूर तुजी पाटी. आनी जर आतां कोण तरी म्हणटा की थंय IIT येतली आनी ते कटमगाळ जातली. हांवें पयलो व्हिडिओ काडलो. पयले व्हिडिओ काडून 3 दीस जर जाले जाल्यार रोयाचे कडेन म्हाजो नंबर ना काय? जावं रोयाले कार्यकर्त्यां तेंचे कडेन म्हाजो नंबर ना काय? कळ्ळें तुका. आरे बाबा गुरू कटमगाळीन येता, कोणें तरी वासपुसेक तरी फोन करचो आशिल्लो. तो येयलो ना म्हाका म्हणून हांवें तें ठळक म्हणलां की रोयान येयचो त्या दिसा. रोयान तेगेले फोणेचे समर्थकूय हाडचे आनी बर्थडे दिसा तेणें पोस्टरबाजी केले पळय मडकय न्हू. पिनले तुमी तेजे म्हणे आमी पिलोवना न्हू रे. हांव हात लावपाक ना तयार. कळ्ळें तुका. हांव तेज्या बॅनरार हातूय लावपाक तयार ना. कळ्ळें न्हू. पूण तेणें जी पोस्टरबाजी केल्या मडकय मतदारसंघात ते मडकयच्याय कार्यकर्त्यांक घेवन ताणें ह्या कामान येवचो आनी तेणें सांगचें बाबा तूं गुरू उलयता तें सारकें जाल्यार सारकें, नाल्यार तेणें सडेतोड थंय सांगचें दादा मुखार येवन गुरू तूं उलयता तें फटींग IIT हांगा येयना हें येना अशें सांगपी मनीस जाय.
म्हणून हांवें ताका उलो मारला. रोयाक हांवें उलो मारला. रोयाक दाखोवन दिलें तुवें कितें केलां आनी तूं कितें करपाक येवं जाय तो. तें कार्य एक वेळ रोयाच्या हातीन घडों शकता फुडें आंदोलनाचें. फाल्यां कोण मनीस खंयचो मनीस कसलो मनीस येतलो म्हाका खबर ना. कळ्ळें न्ही. हांव आयज परत एकदां सांगता लोकांक आनी समेस्त गोंयकारांक, तुमी देवाक पांय पडटा, देवाक थंय सांगणी घालता. तुमी वैयक्तीक सांगणें म्हाका ना. आपलें बरें कर, म्हाजें बरें कर. तुमी म्हणटा म्हाजेंय बरें कर, म्हाज्या घरच्यांचेंय बरें कर, म्हाज्या भुरग्यांचेंय बरें कर. बरोबर? सगळ्यांचें करता. हांव म्हणटा की प्रत्येक त्या मनशान येवचो. जर धाकटो भुरगो आसा, वर्साचो सुद्दां भुरगो आसा, जाल्यार त्या भुरग्याक तुमी घेवन गाडीन येवचें. बरें, आता त्या दिसा तुमचें जर ठरलें जाल्यार गुरुदास त्या वाठारांतले लोक आसा जे गोडशें करपी आहा म्हणटा तूं, ते कोण कोण आसा, सो ते 10 जाण आसूं मागीर ते कोणूय आसूं, सो तेंच्या घरा मेरेन तुमी वचोन तूं तेंकां कन्विन्स करतलो की बाबा हे अशा अशा पद्दतीचो विशय आसा, सो ह्यो जर फाल्यां सकाळीं येयले आसत जाल्यार हे आमकां फुडें माल पडटले. घरा कडेन वचपाचो विशय येवपाना. हांवें एक आठवडो पयलीं म्हणजे मंगळाराक दिसता म्हाजो पयलो व्हिडिओ घातला हांवें. ते दिसा हांवें उलो मारला. सगळ्या लोकांक खबर आसा की तेजेर हांव उलयलो तो. म्हागेले व्हिडिओ कितलो व्हायरल जाला. आयुश्यान म्हागेले सोशल मिडियाचेर इतले म्हागेले हे नाशिल्ले, रीच नाशिल्ले. ते 65,000 एंड प्लस रीच जाले म्हाजे फर्स्ट टायम. सो इतले 65,000 लोकांक जर म्हाजे रीच पावला आनी 65,000 लोकांनी जर म्हाजो तो रील पळयला, ते 65,000 लोकांची फॅमिली जर येयल्यो, 65 सोडून 20,000 जर लोकांची फॅमिली सकट जर येयले, एका फॅमिलीन 4 मनीस धरया जाल्यार ते उबे रावपाक जागो पावपाना. आनी म्हाका इतलो विश्वास आसा दादाचेर. दादा हांवें लास्ट व्हिडिओन म्हणला, दादा त्या मनशांचेर दाणे मारून तांकां हाड म्हणून त्या दिसा. दाणे मारून हाड. आनी म्हाका इतलो विश्वास आसा दादा हाडटलो. कटमगाळ हे जे आमराईचें प्रांगण आसा दादाचें, ती सासायेचें प्रांगण आसा, तें भरतलेंच. भरतलेंच. तूंय यो त्या दिसा. ना हांव कित्याक कित्याक तुवेंनूय बी दादा कडेन केन्ना ना केन्ना तरी पांय पडोन कितेंय मागलें आसतलें. म्हणजे आपल्या कार्याची उदरगत जावं, आपल्या कामाची उदरगत जावं, तुज्या आरोग्याची उदरगत जावं, त्यो सगळ्यो गजाली तुवेंनूय मागल्या आसतल्यो. सो तूंय बी तितून लागता. हांव तितून लागता बरोबरच आसा, कारण हांव दादा कडेन जेन्ना जेन्ना म्हाका टायम मेळटा तेन्ना तेन्ना हांव वता, की अशें ना की बाबा हांव वचना असो. पुणून त्या खातीर न्हू, पूण त्या दिसा तुमचें आंदोलन पळोवपाकूच हांव येतलो. तूं जर आंदोलन म्हणून सोदिना आसत जाल्यार तुमचें जें एजिटेशन जें आसा बारीकशें, सो जें IITच्या अगेन्स्ट तुमी उबारपाचें आसा, तेजी पब्लिसिटी सुद्दां दिवपा खातीर आमी थंय आसतले. देव बरें करूं. कोण आसूं किंवा नासूं, पुणून न्यूज डेली चॅनल आमचो 110% आसतलो. पुणून एकूच एक तुमकां प्रश्न लास्ट आसा की तुमी जो कागद वेव्हार जो आसा, हो कागद वेव्हार करपाक जाय आशिल्लो काय ना? म्हाका दिसना. वाट दादाची. दादाची वाट खबर आसा. दादाक आमकां खबर ना. फाल्यां हांव जर कागद वेव्हार करीत, कोणेन म्हाका प्रश्न केलो, तूं कागद वेव्हार करता तो तुका तेजी वाट खबर आसा रे? तेन्ना हांव कितें म्हणटलों? फाल्यां सकाळीं थंय पुलीस घातले आनी तुमच्या जें एजिटेशन आसा तें वगळून उडयलें जाल्यार अरे अशें आमी जायते कडेन पळयलें. सरकाराची कापस्ताद ते कटमगाळीच्या गाळी भितर येवन, त्या आड्या भितर येवन खंयच्याय एका भक्ताक हातलावन दाखयचो. सरकाराची कापस्ताद. हांव पर्टिक्युलर पुलिसांची म्हणना, कारण पुलिसाक कोण तरी वयल्याच्यानूच ऑर्डर दितलो. हांव पर्टिक्युलर पुलिसांची म्हणना. पुलिसांक कोण तरी आमचोच थळावो आमदार फाल्यां सांगूंक शकना तांकां घेवन नाका म्हणून. एक जावपाक शकता, जशें हांवें एका व्हिडिओन म्हणलां की म्हाका हांव उणी वयल्यान भायर सरपाक म्हाका ना करतले. एक करपाक ते शकता. आनी वेगळेच कितें तरी हय. आयकलें. ते आनी तुमच्या पयलीं व्हिडिओ तेच सांगता न्हू हांव. अशें जावपाक शकता की कोण तरी तो कोणी आसूं, गोंयचो राजा, सीएम म्हणना हांव, कळ्ळें तुका, तो सुद्दां आसूं, एक करपाक शकता. गाडीन वचपाचे सगळे रोड ब्लॉक करपाक शकता. पूण लक्षांत घे, जे जाग्याचेर रस्तो ब्लॉक जातलो ते दोंगराच्यो वाटून वाटून आमी भोंवन मेकळे जाले. हांव स्वता भोंवन मेकळो जाला. म्हाका जर हांव उणी वयल्यान भायर सरलो आनी म्हाका गावणे जर देंवयलो, हांव गावणेच्यान दोंगरार गाडीन वचपाक जाणा. कळ्ळें न्हू. असो जर येयलो आनी नागेशी जर हाडयलो, रामनाथच्यान येवन जर नागेशी हाडयलो, हांव नागेशान गाडीन वचपाक जाणा. ते सायडीच्यान गोवन जर माड्डोळच्यान येयलो जाल्यार हांव वेलंगां हाडयलो, थंयच्यानूय वयर सरपाक जाणा. ओके, आमचे कडेन टायम खूब कमी आसा, त्या खातीर तूं आयज मुद्दाम येयलो म्हणून चडांत चड देव बरें करूं. राव. सो पेचे पयलीं एकूच अपील करता हांव लास्ट. परत एकदां गोंयकारा कडेन मागता, कळकळीची विनंती, हें आंदोलन उबारपाचें काय न उबारपाचें हें ते दिसा ठरोवया. एकवटान येया, फॅमिलीक येया. गुरून उलो मारला जावं गुरुदासान उलो मारला म्हणून येवं नाका.
दादाच्या सासायेक लागून येया, दादा तुमकां आपयता म्हणून येया. देव बरें करूं. ओके. तर हे आशिल्ले गुरदास बाब नायक आनी त्यांचे आंदोलन जे आसा हें तुमीच फुडें सरोन तुमीच मुखार सरोन तुमी ताका तेंको दिवचो अशी त्याची मागणी आसा. पळयात 28 तारखेक कशा पद्दतीन कितें घडटा तें आमच्या चॅनलाच्या माध्यमांतल्यान आमी थंयच्यान लायव्ह आसतले. पळयत रावात न्यूज डेली.